आमचे खुबशे जे सीफेरर भाव इंटरनॅशनल क्रुजाचेर आशिल्ले, तेंचे कडेन तांकां खरें म्हणजे प्रॉब्लेम जातालो आनी फाटले वर्सभर हो इशू हांव स्वता फॉलोअप करतालो आनी ताका लागून हो इशू आमी रेज केलो पार्लामेंटा भितर. त्याच बरोबर नितीनजी गडकरी वांगडा 2-3 फावटी मिटिंग्स जाल्यो. तेंचे हांगासर ऑफिसर सुद्दां एकदां तेंची हांगासरूय मिटींग जाल्ली आसा आनी त्या हातूंतल्यान त्यांनी म्हाका अश्युअर केल्लें की जेन्ना हांव पयर तांकां मेळ्ळो की आपूण हेज्या संबंदांतलें नोटिफिकेशन एग्जम्पशन जें आसा तें करपी नोटिफिकेशन आपूण बेगिनात बेगीन काडटा. आनी आयज शिपींग मिनिस्ट्रीन हें नोटिफिकेशन इशू केल्लें आसा आनी त्या नोटिफिकेशनाक लागून आयज SSC जी मॅन्डेटरी केल्लें, or otherwise the SSC was made as an eligibility condition for issuing the CDC. Now this has been dispensed with by the central government, as a result of which this will benefit thousands of the seafarers who have been working on the international cruise ship.